Welcome back to Ingwa News. Balkrishna Iyer from Loli Kankona, who independently helped resolve a long-standing drinking water crisis in Hundule Maddi Talab, has been featured in Prime Minister Narendra Modi's Mann Ki Baat, bringing national attention to his grassroots initiative. The retired sculptor and teacher constructed a step well, installed a pump, and laid pipelines to supply clean water to around 20 to 25 households in Hamlet. His efforts significantly improved daily living conditions in the village. Expressing gratitude over the recognition, Aya said he feels deeply honored and emotional that years of community service has been acknowledged at the national level. गोवा के बालकृष्ण अय्या जी रिटायर्ड टीचर हैं, लेकिन समाज के लिए काम करने का उनका उत्साह आज भी वैसा ही है। उन्हें मड्डी तोला इलाके में पानी की समस्या बहुत परेशान करती थी। उन्होंने भी समाधान के लिए काम शुरू किया। बालकृष्ण जी ने पाइपलाइन बिछाने के काम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इससे कई घरों तक पानी पहुंचा। जिन परिवारों को पानी के लिए रोज संघर्ष करना पड़ता था, उनके लिए यह बहुत बड़ी राहत बनी। तुम्ही विहीर बांधली आणि या विहिरीन उदका ती पाणटी भरल्या सकयल म्हळ्यार उदका कारण कितें? त्याची कारण म्हणजे जेन्ना आमकां उदक मेळ्ळें तेजो थंय पुराय जाली बांय अशी न्हय, त्या उदक सारक्या वर्सभर मेळचे साठी आनी डीप वचपाची गरज आशिल्ली आनी तळपाचे जे लेयर फातर जमनीचे वयर घट्ट तळप, मागीर शेड आनी सकयल काळो फातर अशे नमुन्याची थंयची रचना आसा जमनीची। पण थंय वयलो कवचाचो घट्ट थरांक म्हाका पायऱ्यो करूंक मेळटात आणि जसो बांये कडेन पावलो थंय खिडकी खोदूंक मेळटा आणि त्यानंतर थंयच्यान शिडी घालून बांयेक कामगारांक दिवूंक सोंपें जाता असो विचार हांवें केलो आणि थंयच्यान ऑक्सिजन सप्लाय बी बरो जातलो आणि काम करतले भिवचे ना। केन्नाय पडले आमी भितर पुन्ना आमी कशे करून भायर सरतले, आमी घुसमट्टात अशे नमुन्याची तांकां भंय जी आशिल्ली तें भंय तेंगेलें ह्या वेव्हारान वतलें म्हण हांवें पयलेंच ठरयलें आनी त्या प्रमाण तेंगे तें भंय गेलें आनी सकल घालपाचें काम जो शेडीचो भाग आसा तो चिऱ्यांनी बांदपाचें काम तेणी न भितना वेवस्थीत केलें आनी वर्सभर म्हाका उदक आतां आमकां मेळटा। जवळ जवळ मार्च, एप्रील, मे 3 म्हयन्या खातीर हांगा उदक मेळनाशिल्लें। तें आतां कितलींशीं वर्सां जालीं, 20-22 वर्सां जालीं आमकां हांगा बऱ्या पैकी उदक सापडटा। फक्त 3 म्हयने आमी पंप सदानंद विद्यालयाचे टीचर काही तेंप भरपूर तेंप शिकयलो आनी त्यानंतर तांणी रिटायरमेंट घेतलो आनी तांणी जे रिटायरमेंटाचे आपले पयशे मेळिल्ले ते लोकांची सेवा करपा खातीर हांगा माड्डी तळप म्हणटा थंय उदक नाशिल्लें आनी लोक उदका लागून खूब त्रास काडटाले। सरकारा कडेन भरपूर योजना आशिल्ल्यो पूण लोकां मेरेन उदक पावनाशिल्लें आनी ताका लागून लोक त्रस्त आशिल्ले। त्यानंतर आमचे अय्या सर हांणी तांकां उदक दिवपाक स्टार्ट केलें आनी स्वताच्या पयशांनी तांणी उदक तांकां दिवपाक स्टार्ट केलें। त्याच बरोबर बालकृष्ण अय्या सरान हांगा व्हडली बांय मारली ती आतां तुमकां दाखयता। ही तांणी बांय स्वताच्या खर्चान मारून हांगा सगळे फातर तळप तातूंतल्यान तांणी होल मारून सगळ्या लोकांक उदक दिलें। आनीक ते रिटायर जाले म्हूण केन्नाच ओगी बसले ना, तांचो उद्योग चालूच आशिल्लो। 77 वर्सां जालीं जाल्यार सुद्दां तांणी पळय माडाची चुट्टां हाडून व्हीर काडून पळय सान्नी बांदल्या पळय काय बरें सुंदर आनी तांणी हाका जरी प्लास्टीक कवर घाला म्हळ्यार सान जरी वायट जाली जाल्यार हें 25 वर्सां हालना। इतलें तांचें काम परफेक्ट आनी बरें आनी ते बरे व्हडले कलाकारूय बी गणपतीच्यो मुर्ती करप, खुबशे प्रोग्रामाक भाग घेवप आनी तांचें काम चालू आसा। वयाची मर्यादा पळयनासतना सुद्दां तांणी लोकांक भरपूर हेल्प केला आनी जें सगळ्यांच्या तांचें व्हडलें कार्य जे वॉटर सप्लाय करूंक शकले ना तें उदक तांणी दिलें आनी आयज मन की बात आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन तांचें नांव घेतिल्ल्यान आयज लोलये गांवांत सगळ्यांनी उमेद व्यक्त केल्या आनी आख्खे गोंयभर कारण आमचो एक गोंयचो पुत्र आनी लोलये गांवचो हाजें नांव आयज खंय तरी व्हडल्या हातून आयिल्ल्यान लोकांनी समाधान व्यक्त केल्या। सर, तुम्ही खूब लोकांक उदकाची समस्या हांगा आशिल्ली ही सॉल्व केली, सरकारा सुद्दां शक्य नाशिल्लें पूण तुम्ही उदका कोणाकूच त्रास केलो ना आनी आयज तुमचे मन की बात हातून नांव आयलां, तुमकां कितें दिसता? म्हाका बरें दिसलें, खूब समाधान जालें।
हांवें केन्ना योजना पसून ना, पूण जे नरेंद्र मोदीच्या मुखांतल्यान हे शब्द आयकले नंतर म्हाका खूबच समाधान जालें. म्हणजे अकल्पीत एक मोठी लॉटरी फुटल्यार सुद्दां जो आनंद जावचो ना तसो आनंद म्हाका हातूंतल्यान जाल्लो आसा. खूबच आनी केल्लो त्रास काडिल्ल्याचें सार्थक जालें अशें म्हाका दिसलें. हे साधारण उदक कितले वर्स दिले तुम्ही लोकांक? ही जवळ जवळ 12 काही जाणां 15 वर्सां पासून हें हांवें उदक दिलें. काही जाणां 12 वर्सां, मिनिमम 10 वर्स तरी लोकांक हांवें हें उदक दिलें. आनी अजून पसून आमगे दारांतल्या बांयचें उदक लोक हें जेवण करतात तें उदक बरें, त्या उदकाचें जेवण पाड जायना म्हूण लोक घरा कडेन येवन मुद्दाम तें व्हरतात. आतां म्हाज्यान पायपांनी व्हरून तांकां दिवं जिवाच्यानय बी जायना आनी वेवस्था केल्ली आसा. आनी पावसांत बी जाय जाल्यार ते त्या सिस्टमींतल्यान व्हरूंक शकतात. पूण म्हाका आतां जिवाच्यान तें धडपड तेन्ना करतालो तशी जायना जालां. पूण लोकांक उदक हांवें तांकां हांव नाशिल्ल्या वेळार पसून ते येवन घरा कडच्या बांयचें पंप चालू करून उदक घेवन वतात. तुम्ही आताचे आमचे युवा आसा पळय ते युवा काही नोकरी करतात, रिटायर जाले की काही जाणटे लोक कांयच काम करनात, घरा कडेन बसून रावतात. हय. ह्या लोकांक कितें संदेश दिवंक सोदता तुम्ही? हांव म्हणजे अशें म्हाजे कडेन ह्या सगळ्या लोकांक हांवें समाधानान उद्योग दिवपाचे सारके विशय म्हाका हेजेर सापडले. आमगे गांव हो कल्पवृक्षांनी भरिल्लो सगळ्यांक खबर आसा. आनी ह्याच्यो कल्पवृक्षा पासून आमी अनेक उपयोग करता हें सगळ्यांक खबर आसा. आपूण आज ही चुडटां बिडटांच्या माडाचो एक बरो ऐन घटक चांचोवन उडोवन खंयचो उज्या घान खंयच्या न्हंयनी व्हाळांनी घान त्याचो गैर वापर सुरू जाता. म्हणटकीर जवळ जवळ 1998 हांवें हाजो एक पयले सावन पारंपारीक पद्दतीन नाशिल्लो तसो झाडू करया म्हण हांव कटपटी लागलो. आनी मागे मना सारको जो झाडू आसा 2022 सुमार मागेलो तो तयार जालो पूर्ण. म्हणजे आनी ताका हांवें कांय करचेली गरज ना अशें भितरल्यान मनांतल्यान म्हाका सांगलें. आनी तो खरोखर इतलो उत्तम जाल्लो आसा. आनी म्हाज्या मनाक हें जें मोठ्या प्रमाणांत उत्पन्न मेळटा तें वायट न्हयो. हें ज्या ज्या जाग्यार आसा थंय जर ह्या पद्दतीन त्याचो वापर जालो जायत तर खूब घरा कडेन बेकार बशिल्ल्या म्हाताऱ्यांक सुद्दां काम मेळटलें. आनी तांकां त्या कामाचें स्वता केल्ल्या कश्टाचें पयशांनी तांकां बरेचशें समाधान जातलें आनी ते उमेदीन म्हातारपण सुद्दां जगतालें. मन की बातान तुमचें नांव आयलें, सगळे गोंयकारांक बरें दिसलें आनी तातूंत आमकां लोलयेकारांक, कारण आमच्या येदोळ्या प्लॅटफॉर्माचेर नांव येवप म्हणल्यार सामकी व्हडली अजापाची गोश्ट. तुमी आतां म्हणलें की स्वार्थ लागिल्ल्याच्या परस चड आपल्या उमेद आयली म्हणून. तेन्ना तुमी मोदीजीक कितें सांगूंक सोदता? हांव आमगे मोदीजीक हांव हें सांगूंक सोदतां की जें हांव केन्ना स्वप्ना पसून येवजिल्लें ना आनी इतलें समाधान म्हाका जाल्लें आसा ह्या पासून की तुमचे पर्यंत असली ह्या आतांच्या गजबजाच्या एकंदर राजकारण आनी जिवनाक हें तुमचे कडेन पर्यंत नांव पावन म्हाका तुमचे मुखांतल्यान तें परत म्हाज्या कानार पडटलें म्हणून पसून येवजिल्लें ना. आनी तें पडल्यान म्हाका खूबच समाधान जाल्लें आनी इतले दीस हांवें केल्ल्या त्रास काडिल्ल्याचें सार्थक जालें अशें दिसलें. हे आशिल्ले आमचे बरोबर सर बाळकृष्ण अय्या. आयज मन की बात हातूंत तांचें नांव घेतल्यान तांकां खूब उमेद जाल्या, बाकीच्या आमच्या गोंयकारांक जाल्या, काणकोणकारांक जाल्या. आनी अशेंच आमच्या गोंयकारांनी आपलें नांव फुडें करचें अशें तांणी सांगलां. आनी तांचेय बी PMाचेर तांणी थँक्यू म्हणलां आनी हांव बी तांकां थँक्यू म्हणटा. कारण असली महान मनशा खातीर आमचें लोलयेचें नांव खंय तरी वयर आयलां. ताका लागून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.